नमस्कार येवकार गोवा टुनाइट सुयश गावणेकर सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। म्हादयच्या इश्यूचेर पुरावे पळयल्यार आमची बाजू भक्कम, सरकार गंभीर म्हणटा मुख्यमंत्री सावंत। बुधवारा सुप्रीम कोर्टात सुनावणी, एजी पॅनल घेता रिव्ह्यू, फाल्यां टीम चल्ली दिल्ली। अस्तंत घाटाचे जमनीची धूप गोंयच्या वाठारांत 80% प्रमाण। मुंबय IITचो रिपोर्ट। पर्यावरण एक्टिविस्ट केरकार म्हणटा हुस्क्याची गजाल, पर्यावरणीय प्रकल्प अशाश्वत। लोकसभेक रावपाचो विचार ना, वेल्यान विचारल्यार लोकांक विचारूनच निर्णय। निलेश काब्राल हेड ऑन। मंत्री पदावेल्यान देंवोवपा फाटल्यान खंय कारस्थान, जॉब स्कॅम, वाऱ्यावेल्यो गजाली। पोन्ने गोंया फेस्त नव्याना वेळार सुरक्षेचेर पुलिसांची नजर। मुख्यमंत्री म्हणटा कसलेंच अपकीर्त नाका म्हणून सादूर। फेस्त नव्याना इफीच्या फाटभुंयेर गोंयांत पुलीस अलर्ट। दाबोळे बांयच्या उदकाक पेट्रोलाचो वास, थळाव्यांक पेट्रोल लिकेजीचो दुबाव। कलेक्टर, फायर ब्रिगेड संबंधीत प्राधिकरणांनी इन्स्पेक्शन करून बांय केली सील। थंयच्या घरांक उजो पेटोवंक बंदी। सांखळये शाळेंतल्या भुरग्याक बडयलो, शाळेच्या टिचरीचेर दिवचल पुलिसेंत केस। भुरग्याक थापटांनी सँडलान मारलो, वणटीर तकली आदळ्ळी म्हूण कागाळ। टिचर हेडमास्तर म्हणटा मागीर उलयतां। मोदी सरकाराच्या काळात फिल्मांनी गुंतवणूक वाढली। हॉलिवूड फिल्म मेकर मायकल डग्लसान केली इफीची तोखणाय। घरकान्न कॅथरीन बॉलिवूडाची फॅन, काम करपाची इत्सा। म्हादयच्या इश्यूचेर पुरावे पळयल्यार आमची बाजू भक्कम आसा। म्हादय विशीं सरकार सिरियस, मुख्यमंत्री उलयला। बुधवारा 29 नोव्हेंबराक सुप्रीम कोर्टात म्हादय केस सुनावणेक येता। म्हादय विशीं 5 वेगवेगळ्या याचिकांचेर बरोबर सुनावणी खंय जावं येता। मिडियान मुख्यमंत्र्याक गाठलो। एजी बरोबर सगळें पॅनल म्हादय केशीचो रिव्ह्यू घेता। मंगळारा टीम दिल्ली चल्ली। म्हादयच्या इश्यूचेर बुधवारा सुप्रीम कोर्टात सुनावणी जाता। ते फाटभुंयेर मिडियान मुख्यमंत्र्याक गाठलो। मुख्यमंत्री म्हणटा आमची बाजू भक्कम, एजी बरोबर सगळे पॅनल घेता रिव्ह्यू। दहीच्या केसीच्या बाबतीत आम्ही सिरियसली आमचो एजी आणि कंप्लिटली पॅनल हे स्वता फाटले कितलेशेच दिसचो रिव्ह्यू घेत आसा। ते आमकां जनरल पब्लिकाक सांगपाची गरज ना। आमी ज्या पद्दतीन केसीस फायल केल्या, खरें म्हणजे कर्नाटकाचेर वायल्ड लायफ वार्डनाचेर तेंच्या फायल केल्या अगेन्स्ट आमी आमची ट्रायब्युनलाचो मॅटरूय चॅलेंज केला। एट प्रेझेंट 5 केसीस डिफरंट केसीस तो ऑलरेडी सुप्रीम कोर्टान आसा। जर त्यो क्लब जावन लिस्टेड जाली जाल्यार सिंगल केसूय जातली। बट वी आर व्हेरी मच सिरियस आनी वी आर एविडन्स वायज वी आर व्हेरी मच स्ट्रॉंग। ताजे आमकां कंप्लिटली खात्री आसा की आमी आमची केस जी आसा ती जिखतले। ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। अस्तंत घाटाचे जमनीची धूप मोठ्या प्रमाणात जाता। गोंयच्या वाठारांत हें प्रमाण 80% आसा म्हूण मुंबय IITचो रिपोर्ट। अस्तंत घाटाची जावपी धूप हुस्को जावपा सारकी गजाल म्हूण पर्यावरण एक्टिविस्ट राजेंद्र केरकार प्रुडंटा कडेन उलयलो। रिपोर्टांतलीं कारणां पळयल्यार आमी ह्या वाठारांतले पर्यावरणीय प्रकल्प शाश्वत पद्दतीन घेनात म्हूण स्पश्ट, अशें केरकार म्हणटा। अस्तम घाटाची जमनीची धूप जाता। 1600 किलोमिटराच्या अस्तम घाटात सगळ्यात चड जमनीची धूप तामिळनाडूत जाता। थंय हे प्रमाण 121% आसा। गुजरातात 119%, महाराष्ट्रात 97%, कर्नाटकात 90%, गोंयांत 80% आणि केरळात 56% अशें प्रमाण आसा। जमनीची धूप जावपाचें प्रमाण हुस्को करपा सारकी। तातूंतच गोंयांत 80% प्रमाण आसप म्हणल्यार चिंतपाची गरज आसा। पर्यावरण एक्टिविस्ट राजेंद्र केरकार प्रुडंटा कडेन उलयलो। 1600 किलोमीटर लांबायचो हो जो अस्तम घाट वेस्टर्न घाट आसा, ह्या पुराय वेस्टर्न घाटान हे जमनीचे धूप जावपाचे प्रकरण जे आसा हे वाडत चल्लेले आसा आणि एकंदर ही चिंता करपा सारखी गजाल आसा। रिपोर्टांतली कारणां पळयल्यार
आम्ही ह्या वाठारांतले पर्यावरणीय प्रकल्प शाश्वत पद्दतीन घेना म्हूण खंय स्पश्ट. तातूंत तेंच्यांनी नमूद केल्लेलें आसा की हे 80% प्रमाण जे आसा हे गोंयान आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी आमी जर गोंयचो विचार केलो की गोंयान जवळ जवळ 3702 चौरस किलोमीटर क्षेत्रफळ आसा, तेतून जवळ जवळ 1224 चौरस किलोमीटर क्षेत्रफळ जे आसा हे सरकारी मालकीचे संरक्षीत जंगल आसा. पूण अशें आसतना आयज आमकां चिंता करपा सारखें प्रकरण आसा. कित्याक लागून तर जमनीची धूप जावपाचें प्रकरण जे आसा हे आमच्या ह्या वाठारांत वाडत चल्लेलें आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी एकंदर तेंच्यांनी जी कारणां दिल्लेली आसा तेतून आयज आमी जे पर्यटनाचे नांवा सकयल जे प्रकल्प घेता हे एकंदर प्रकल्प आमी शाश्वत रिती घेयना. आमी पर्यावरणा कडेन आमी सैमा कडेन ज्या पद्दतीन व्यवहार करपाक जाय तसो तो व्यवहार करिना. आनी तेका लागूनच अशें स्पश्ट जाल्लेलें आसा की ह्या सगळ्या प्रकल्पाक लागून आमच्या रानाचेर हावळ येत आसा आनी तेका लागून मोठ्या प्रमाणात जमनीची धूप जावपाचे जे प्रकार आसा ते वाडत आसात. प्रुडंटा खातीर कल्पेश गांवस. लोकसभेक रावपाचो विचार ना, हांव अजून तरणो. वेल्यान विचारल्यार लोकांक विचारिनासतना निर्णय घेवचो ना. कुडचडेचो आमदार निलेश काब्राल हेड ऑन. आपल्याक मंत्री पदा वयल्यान देंवयतले अशें दिसूंक नाशिल्लें. कोणाचें तरी खंय कारस्थान. PWD जॉब स्कॅम म्हणटा त्यो वाऱ्यावेल्यो गजाली. विरोधकांनी क्लीन चीट दिल्या, काब्राल उलयला. हे जेन्ना चर्चा चलताली निलेश फ्रँकली विचारता तेन्ना तुमच्या जॉब रिक्रुटमेंटाचो बोवाळ जालो. हांव हे जॉब रिक्रुटमेंट PWDचे म्हणटा तें प्रकरण आहा पळय ताचेर मातसो उजवाड घाला. कारण 2022च्या इलेक्शना पयलीं ह्याच जॉब रिक्रुटमेंटाचेर बोवाळ जाल्लो. व्हडली फिगर्स आमी आयकल्ली. जॉब रिक्रुटमेंटा खातीर इतले घेतले, तितले घेतले, इतले पावयले, इतले दिले. आज परत जेन्ना तुमकां देंवोवपाचो प्रश्न आयलो तेन्ना नेमको त्या टायमार ह्या जॉब रिक्रुटमेंटाचो बोवाळ जालो. ही कितें भानगड? माझे ऑपोजिशन जे आशिल्ले ते फुडें व्हरपाचे, ते वयल्यान म्हाका क्लीन चीट दिल्या. सो वेर द क्वेश्चन ऑफ मी ते पयशाचे भानगडी हांव आसा हें आसा. सो आय एम व्हेरी क्लियर, देर वॉज नथींग लायक दॅट. रिजल्ट्स वेर ऑल्सो ओपन टू एवरीबडी. आणि मेरीट मारता पळय, मेरीट डज नॉट कम रिजल्ट्स. आतां SSCC बोर्डाचे 12th स्टँडर्डाचे बोर्ड रिजल्ट जेन्ना दिता ते सीट नंबरूच दिता, मेरीट मारता काय कितें. आणि तुम्ही एक शब्द वापरलो, हांव ती बारीकसाणेन आयकतालो की हो जो घटनाक्रम जर पळयलो जाल्यार आपल्याक एक दिसता की हे खूब दीस जाले शिजताले म्हणून. कितें शिजताले आनी कोण शिजयतालो? I never expected me to be part of it. How can I? I'm a senior BJP MLA, senior as a minister, no allegations, फाटी सांगले तुका हे सगळे. बट शिजताले म्हणे ताका काल सांगूंक पडलें शिजताले म्हणून. कित्याक the way it has been created, or way it has been told, or way it has been told to me, it cannot come just directly from the central leadership. There must be something from somewhere they must have got, and they knew that I am a person who will never retaliate. असोय बोवाळ जाला की निलेश काब्राल मे गेट अ साऊथ गोवा लोकसभा तिकीट म्हणून. नंबर 1 गजाल खरी. नंबर 2 जर ऑपॉर्च्युनिटी आयली जाल्यार दिल्ली वचपाक आवडटलें काय म्हणून. See, I have no interest was. I'm still young. माझे मतदारसंघ I have got lot of things to do. Why should they cry for me? What have I done for them? I will not take any decision in future. One decision I took my resignation. Any other future decision will be first my constituency is my priority. And I will tell, and if they tell me, then I will take. म्हाका कोणें सांगूना रे तूं MP बी जाव म्हणून अशें म्हाका सांगूना. पूण any other decision will be with my people because see, I have hurt them very badly by taking a unilateral decision of resigning. पोन्ने गोंया फेस्त नव्याना वेळार सुरक्षेचेर गोंय पुलीस नजर दवरून आसात. कसलेंच अपकीर्त नाका म्हणून सादूर आसात. इगर्जेंत यो वच करतल्यांची वळखपत्रां तपासात म्हणून सांगलां. मुख्यमंत्री उलयला. पोन्ने गोंया फेस्त नव्याना आनी इफीचे फाटभुंयेर गोंयांत पुलिसांक सेक्युरिटी अलर्ट. ओल्ड गोवाच्या सेक्युरिटीच्या इश्यूचेर कशें सांगता तुका एट प्रेझेंट इट इज आमच्या कंप्लिटली पुलीस जे आहा पळय ते कंप्लिटली मॉनिटर करता. तांकां कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी बाकीचे जे आसा पळय हे इश्यू हँडल करता. आमकां कोणाक एवॉयड करपाचें ना. बट सेक्युरिटी वायज थंयसर रिजन कांयच करपाचें ना म्हणून म्हटलेलें आसा. परत एकदा आमी क्लॅरिफाय केला तितून. इट इज नॉट 100% की प्रत्येकाक आमी तूं कार्डा आहा काय ना दितात. एक रुटीनली एक चेक जावपाक जाय हेची गरज आसा.
राष्ट्र उभारणीक स्वामी विवेकानंदाचीच शिकवण. पोट भरपाचें शिक्षण शाळा कॉलेजांनी मेळटाच. पुण्यांतल्या रामकृष्ण मठाचे स्वामी श्रीकांतनंदजी दिवचले उलयले. दिवचले सेतू संगमाचेर स्वामी विवेकानंदाचे प्रतिमेचें अनावरण जालां. एकठांय येवप ही सुरवात, एकठांय रावप ही उदरगत, एकठांय वावुरप हातूंत येस. गोंयच्या मठाचे स्वामी महेशात्मानंदय उलयले. दिवचले सेतू संगमाचेर स्वामी विवेकानंदाच्या भव्य पुतळ्याचे अनावरण झाले. स्वामी विवेकानंद सेवा समिती आणि डिचोली बचाव अभियानाच्या या सुवाळ्याक लोकांचो मोठो प्रतिसाद. सुवाळ्याक रामकृष्ण मठ पुणेचे अध्यक्ष स्वामी श्रीकानंदाजी आशिल्ले. राष्ट्र उबारपाक स्वामी विवेकानंदाची पुस्तकां वाचात म्हूण उलो. बाकी शिक्षण पोट भरायचं शिक्षण आपल्या शाळा कॉलेजमध्ये मिळू शकते, पण जर खरा मनुष्य व्हायचं असेल, मॅन मेकिंग, कॅरेक्टर बिल्डिंग, नेशन बिल्डिंग एज्युकेशन जर आपल्याला पाहिजे असेल तर आपल्याला स्वामीजींचं साहित्य वाचावंच लागेल. गोयचे रामकृष्ण मठाचे स्वामी महेशात्मानंदजीन एकठांय रावपाचे महत्व सांगले. इसलिए बोलते हैं कमिंग टुगेदर इज बिगिनिंग, स्टेइंग टुगेदर इज प्रोग्रेस, वर्किंग टुगेदर इज सक्सेस. सब लोग मिलजुल के अगर किए काम तो अद्भुत हो सकते हैं. ये जीवंत निदर्शन है जो स्वामी जी को यहाँ पर अपने हम उसको ये मूर्ति के हिसाब से नहीं देखते, जीवंत स्वामी विवेकानंद यहाँ आके विराजमान हुए, ऐसा सोचना चाहिए. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी. घेऊ कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. प्रधानमंत्री मोदीच्या फुडारपणात फिल्म मळार इन्व्हेस्टमेंट मोठ्या प्रमाणात वाडल्या. इफीची बरी गजाल म्हणल्यार 78 देश ह्या महोत्सवात प्रतिनिधित्व करतात. अमेरिकन फिल्म एक्टर प्रोड्युसर मायकल डगलस म्हणजे इफीक आयिल्ले कडेन मिडिया कडेन उलयलो. ताची घरकान्न कॅथरीन बॉलिवूड फिल्माची फॅन. बॉलिवूडांत काम करपाची खंय तिका उमेद आसा. Under Minister Thakur, as well as Prime Minister Modi, the last few years you've seen more money put into the production and financing of films. It's been a very successful time. I also think there's more and more, and I think sort of the spirit of this festival and the beauty of this festival is you had 78 foreign countries represented. And it's only a reflection of the strength of your Indian filming, which is renowned and known around the world. So I think you're in very, very good hands. I think it's beginning to, even with all of the success here in India, it's traveling more and more. And streaming is playing a very important part. दाबोळे बांयक पेट्रोलाचो वास येता. उजो लायल्यार उदक पेट्टा. थळावे म्हणटा हो प्रकार सामको सिरियस. कलेक्टर, आरोग्य खातें, पंचायत, फायर ब्रिगेड आनी संबंदीत ऑथॉरिटींनी इन्स्पेक्शन करून बांय सील केली. लागच्या घरांनी उजो पेटोवं नाका म्हणून सादूरकायेची शिटकावणी दिल्या. आमी हांगा माटव्या दाबोले आसा आनी एक शॉकाद गजाल आमकां जी आज कळून आयिल्ली आसा की हांगा एक बांय, सगळ्यो ज्यो बांयो आसा ह्या वाठारांत खंय तरी तातूंत भितर पेट्रोल, डिझल नाजाल्यार नाफ्ता हाजी लिकेज जाल्ले अशें दिश्टी पडून येता. आतां सकाळीं परत आयले जाल्यार सगळो शेळो जाला आनी आतां तुमी पळयलां आसतलें लायव्ह पेट्रोलाक हेका उजो पेटलो उदकाक. सो हे खूब डेंजरस आसा. आनी इतलेंच न्ही तर ते व्हाळ आसा पळय, सगळे व्हाळ व्हांवता ते व्हाळांतल्यानूय बी सेम कॅमिकल वयता. तांच्यांनी तरी पण चॅक करपाक लागून, दुबाव पयस करपाक लागून तांच्यांनी ते बालदीन ते उदक काडून ताजेर उजो पेटोवनूय पळयलो जाल्यार ताका उजो पेट्टा. 7-8 दीस मायज जाले, वास येता आनी हें उदो आमी यूज कोत्ताय. तें यूज करता म्हणजे तेका वास येवपाक लागलो. म्हणजे आमी समजें मागीर बंद केलें, लायन घेयली आमी. जी ऑथॉरिटी आसा तांकां खंय ते आतां अपील करतले की हें उदकाचें इन्स्पेक्शन जावंक जाय, कित्याक हें उदक सद्याक डेंजरस जावन पडलेलें आसा. आनी सद्याक हें लिकेज खंयच्यान जाता, हें पेट्रोल जावं डिझल जावं नाफ्ता
वा कसलोय पेट्रोलियम प्रोडक्ट हे बांयचे उदकान पावले कशे आनी खंयचे पायपलायनाच्यान तें लिकेज जावन ग्रावंड वॉटरान सीप जाल्या काय खंय तरी पायपलायन लीक जाला हाजो अजुनूय तांकां अंदाजो ना पूण तांच्यांनी सद्याक तरी लोकांक सांगलें आसा बांयचें उदक सद्याक तात्पुरतेक तरी हें उदक पिवचें न्ही. This is going to be major disaster in the whole of Dublin. And you should warn all the families, first of all, to be cautious about this. And not to light fire anywhere close by. In the cooking next to any wells over here. Until and unless this is resolved. This has to be taken up on a war footing by the authorities. And they should take so much cognizance of this matter. जोड इन्स्पेक्शना उपरांत दाबोळ्यांतल्यो त्यो बांयो सील केल्यात. बांयो आसात थंय उजो पेटोवचो न्हू म्हूण शिटकावणी. दाबोळेच्यान पुरण मिडिया खातीर विक्रम नायक. पावस वता थंय आसा, पर्वरी उदकाक मारामारी. तिळारी कालव्याचें दुरुस्ती काम चालू जाल्ल्यान थंयच्यान उदका पुरवण बंद. आदींच वायट परिस्थिती आशिल्ली आनीक बिकट. पर्वरे टँकरवाल्यांक मात अच्छे दिन. लोकांचेर पिवंक उदकाच्यो पॅक्ड बाटल्यो हाडपाची परिस्थिती. थळावे बाबडे मिडिया मुखार खासा रिपोर्ट. पर्वरे पिवपाच्या उदकाक लोकांची वणवण. तिराळी कालव्याचें काम सुरू आशिल्ल्यान 20 MLD येवपी उदक आतां फक्त 10 MLD पावता. पिवपाक जाय तें उदक वॉटर बॉटली हाडपाची थळाव्यांचेर वेळ. दिसाक 2 वरां तरी उदक दिवचें म्हूण थळावे मागतात. तेन्ना हांवें तांकां सांगलें की 4 दीस जाले आमकां उदक ना, तुमी फोटींग उलयता म्हणपाक लागले आमकां. हांवें म्हणलें सर तुमी येयात आनी आमची टँकीन पळया, वयली टँक खाली आनी सकयली टँक खाली आसता. ना तुमी फोटींग उलयता, तुमी तशीच मोर्चा घेवन येता म्हणटा पुलीस कॉटेसांची बायलां. उपरांत हांवें हांकां सगळ्यांक घेवन टाकयेर गेली. ते म्हणटा की तुमकां आमी आयज उदक सोडटले, 12ंक सोडटले, 1 सोडटले. रातभर आमी बसून रावपाची. एक वरान एक बकेट भरना नळाक. आमी कितें करपाचें? आमी ती बाटली हाडटात व्हडली बिस्लरीची. पयलीं आसली 80 रुपीज आनी आतां 110 जाले. सद्या आमकां सांगचें म्हटलें नाजाल्यार आमकां उपाय ना. पे जाल्यार थंडी जाता. थोड्या भुरग्यांक सुद्दां थंडी जाल्ली धाकट्या भुरग्यांक. उदक चेंज जातलें. एक वर पण सोडून दे, 2 वरां पण सोडून दे. कारण 30 फ्लॅटां उदक इतलें पावता एक वर उदक. वयल्यान शॉपार मागीर टॉयलेट आहा, 10 शॉपां आहा मरे आनी टॉयलेट आहा. आतां एक कितें प्रॉब्लेम तुमकां उदक? आतां एक म्हयनो जावन गेलो मरे. टँकर पळय कितें टँकर म्हाका टँकर येयलो जाल्यार तो 2-3 दीस रावचे पडटा वाटेर, कारण लायनीन रावचें पडटा न्हू. आयज सांगलो की आयज मेळना. आनी उदीक मातशें खदोळ उदीक आसता तें पिवपाक डायरेक्ट येयलें की डायरेक्ट पिवंकूय मेळना. हाफ एन आवर येता आनी वयता तें बी स्लो उदक सारकें. थोड्यांक मेळटा मेळना. उदक न्हावपाकूच चल्ले तें, पिवंक तुका सारकें घेवन विकतें हाडचें पडटा. ते तुमी विकते हाडूंक विकते? हय विकतें बॉटली हाडचें पडटा न्हू. टँकर येता सगळ्यांक पावना कोणाक आनी सारकें येयना सारकें उदक. सारकें सकयली पडना सारकें उदक. बारीक आसता येयना. 2-2 दिसांनी तुमी मातशें सोडूंक जाय न्ही. आनी रातची ड्युटी बी आसता हांकां. ड्युटी करपाची कितें उदक भरपाची. स्टुडंट खातीर पयलीं तें सामकें पडटा. कालापुरा बोंडवाळ तळ्याचें आयच्या आज इन्स्पेक्शन करिना जाल्यार WRD मंत्री आनी अधिकाऱ्यांचेर पुलीस कंप्लेन घालता. आपाचो फुडारी अमित पालेकाराची शिटकावणी. कोणें तरी वाल्व सोडून तळ्याचें उदक सोडलां म्हूण दुबाव. खात्यान कांयच हालचाल करूना. आमदारय सुसेगाद. गोमुंदाज समितीनय खंय कागाळ करची. मे म्हयन्या मेरेन कालापुरांतल्या बांयक उदक मेळटा ते बोंडवाळ तळ्याक लागून. मात कोणे तरी तळ्याचे वाल सोडून उदक सोडले. आपाचो फुडारी अमित पालेकाराचो आरोप. आज आमी बोंडवाळ लेकार आसा. 2017 इज अ नोटिफाईड वेटलँड. खाली केला उदक आमी आयज तें इन्स्पेक्शन केलें पळयलें. फाटल्यान तुमी पळयलां आसतलें कम्प्लिटली ड्रायड. समबडी इज लेफ्ट द वॉटर. थंय एक वाल्व आसा. दॅट वाल्व इज लेट ऑफ एंड वॉट इट्स लेक इज कम्प्लिटली ड्रेन. आमी मागणी केल्या WRD मिनिस्टरा कडेन आनी WRD ऑफिशल्सां कडेन की तांणी येवन हांगा इमिजिएट इन्स्पेक्शन करचें आनी कंप्लेन रजिस्टर करची. कोमनीदाद ऑफ कालापूर should also take efforts to immediately register a complaint. This lake particularly takes care of all the wells and fields in Kalapur. म्हणजे बांय जर मे पासून जर उदक आसता जाल्यार वेटलँडाक लागून आसता. आनी एंटायर बायोडायवर्सिटी हॅज बीन डिस्ट्रॉयड बाय एम्पटींग द लेक वेल वी वर शूटिंग दॅट. तुमी पळयलां आसतलें लेक करता आसतना कांय लोक येवन ट्राय टू डिस्टर्ब द एंटायर थिंग. आय थिंक बिफोर मी MLA should have come here. Before the WRD officials should have come here, but they येवना.
हाजें कारण म्हाका तर खबर ना कित्याक तें, इट वॉज दॅट ड्युटी. दीस हॅज हॅपन्ड इन ओवर लास्ट 30-40 डेज टायम. हांव भायर आसतना 4-5 दीस पोस्ट केल्या उपरांत सुद्दां अजून पर्यंत WRD ऑफिशियल्स हांगा पावूंक ना. इट इज अनफॉर्च्युनेट. दीस इज समथींग दॅट इज व्हेरी सिरियस. मोर दॅन ऑफिशियल्स द मिनिस्टर शूड कम एंड सी इट हिमसेल्फ. बिकॉज अनलेस दीस इज सीन एंड डन एंड विथ द MLA इन्स्पेक्शन करून म्हजी डिमांड आसा की जर आयच्या दिसा भितर जर WRD येवन हें करना जाल्यार आय विल रजिस्टर अ कंप्लेन अगेन्स्ट WRD ऑफिशियल्स, WRD मिनिस्टर ऑल्सो, बिकॉज इन स्पायट ऑफ नॉलेज ऑफ डिस्ट्रक्शन ऑफ बायोडायवर्सिटी जे नोटिफाईड वेटलँड नथिंग हॅज बीन डन. प्रुडंटा खातीर रुपेश राऊत. सांखळे एके शाळेंतले 3रीच्या भुरग्याक बडयलो म्हणून शाळेच्या टिचरीचेर दिवचल पुलीस स्टेशनात केस रजिस्टर जाल्या. टिचरीन भुरग्याक थापटांनी सँडलान मारलो, वणटीर तकली आदळ्ळी म्हणून कागाळींत बरयलां. आमचो प्रतिनिधी त्या टिचरी कडेन तशेंच शाळेच्या हेडमास्टरा कडेन गेल्लो. केस आशिल्ल्यान मागीर उलयता म्हणून जाप. आज बिचोली पोलीस स्टेशनात गोवा चिल्ड्रन ॲक्टच्या अंतर्गत एक कंप्लेंट रजिस्टर जाल्ला आणि त्या कंप्लेंट रजिस्टरान कंप्लेनंट विश्रांती गांवकर हिणें एक कंप्लेंट बरयला की त्या शाळेन जेन्ना आपलो भुरगो शिकपाक गेलो तेन्ना शाळेच्या टिचरीन त्या भुरग्याक तापड मारले आणि तापड मारल्या उपरांत भुरग्याच्या तकलेक इंजरी जाली आणि इंजरीक लागून आपण ही कंप्लेंट रजिस्टर करतात. ह्याच्या उपरांत आयज सांजभर पंचनामा झालो. पंचनामाचे पूर्ण डिटेल घेतलेल्या फुडें इन्क्वायरी चालू आहा. PI राहुल नायक टिचरचे PI जे आसात राहुल नायक यांच्या अध्यक्षतेखाला हांगासर पूर्ण इन्क्वायरी चालू आसा. परत त्याच्या उपरांत ADI जे आहा फुडें इन्क्वायरीच्या उपरांत डिसिजन घेतलेले हे आसा. जेन्ना शाळेन ह्या संदर्भात हेडमास्टर आणि त्या टिचरीक जी कोण टिचर तुका विचारपाक गेले तिणें सांगलें की सद्या इन्क्वायरी चालू आहा. इन्क्वायरीक लागून आपण खंयचीच जाप दिवपाक तयार ना. ताका लागून इन्क्वायरी जावं दी आनी आपण सगळें बरें मागीर आपण प्रेसाक कितें तें सांगता. परत हाच्या उपरांत फुडली जी चवकशी आहा ती आयज सांजपर्यंत जाल्ल्या असल्या कारणाने फुडें इन्क्वायरी बसतली. इन्क्वायरी कमिटी मागीर फुडलें डिसिजन दितली तें कळटलें आमकां आणि ताच्या उपरांत फुडली म्हायती आमी तुमच्या फुडें हाडया. स्टुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळे. म्हापशा बोडगेश्वर ग्रावंडाचेर 30 नोव्हेंबर ते 11 डिसेंबर RDAचो सारस फेर जाता. 200 स्टॉल आसतले. वेगवेगळ्या राज्यांच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपांचे 60, गोंयचे 120 स्टॉल आसतले. RDA मंत्री गोविंदान पत्रकारांक म्हायती दिली. दक्षिणेतूय सारस जातलें. लोकांचो रिस्पॉन्स पळोवन सारस पणजे सोडून हेर शारांनी जाता. सारसांत पुरस्कारय दितले. प्रत्येक जे वेगळे वेगळे एक्झिबिशन्स जी जातात ती पणजेच आणि मडगांवच कित्याक असो तरेचो एक प्रश्न येता. ताका उत्तर दिवपा खातीर आमी एक शेजारात म्हणजे म्हापशा बार्देस तालुक्यांत वचून आमी शिफ्ट करपाच्यो तयारी केल्ली आसा. आणि नंतर वेगळे वेगळे जे हँडीक्राफ्ट्स जे येतले आर्टिजन जे येतले त्यांचो हायस्ट सेल कोणाक जाता त्याच्या खातीर आमी एवॉर्ड्स दितले. बेस्ट आमकां आर्टिजन जो प्रोडक्ट जो आसा ताचे खातीर आमी एवॉर्ड दितले. अशी एवॉर्ड सुद्दां आमचे खुद्द गोंयचे जे हँडीक्राफ्ट्स जे आर्टिजन जे आसात ताका सुद्दां आमच्या गोंयच्या आर्टिजन सुद्दां बेस्ट आर्टिजन म्हणून सुद्दां बक्षीस मेळिल्लें. हे गोंया खातीर मानूय हेजे पयलो आमकां मेळिल्लो आसा. हो सारस आमच्या गोंय राज्यांत प्रत्येक डिस्ट्रिक्टांत जातलो. हो आमचो नॉर्थ गोंयचो सारस जावन आसा आणि दक्षिण गोंयचो सारस हो जालो नंतर एक मिड ऑफ जानेवारी किंवा फेब्रुवारी अशा म्हयन्याक जावपाची एक पॉसिबिलिटी आसा. ह्यो खबरो इतल्यार सोंपतात. प्रुडंटाक फॉलो करात. प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ टी व्यापार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.